शैलेश बाब, तुम्ही येयले हांगासर जे युनिटी मॉलाच्या अगेन्स्ट चिंबलकार हांगा स्ट्रायकार बसल्या पळय ते तर तुमचे हे कित्याक लागून येयले तुमी? पण ॲक्च्युली हांगा मॉल येवंक जायना. आनी दुसरी गजाल, सरकार कोणाचोय आसूं, सरकारान कोणूय बसो, जेन्ना जनता जनार्दन आसता पळय तेंचे जेन्ना अपोज आसता, तांकां जेन्ना काही गजाली नाका आसता पळय तेन्ना सरकारान त्यो करूंक जायना. सरकारान इन सेन्स कोणी करूंक जायना, ज्या लोकांक ह्या जनतान निवडून हाडून सरकार घडयला पळय त्या लोकांनी करूंक जायना. एका सिंपलसो थॉट आसा, आमी सगळ्यांनी सिवीक शिकला, कित्याक सरकार आमच्या खातीर आसता. सो आमचे जे विचार आसा, आमचे जे प्रश्न आसा आनी आमचे जे प्रॉब्लम्स आसा हे सरकारान पयलीं समजपाक जाय. जेन्ना चिमलची जनता हांगा जर हंगर स्ट्रायकाक बसता की हो प्रोजेक्ट नाका म्हणून, हेका खुबशे तेंच्यांनी रिजन दिलेली आसा, जी कोर्टान सुद्दां ती गेल्या आनी खंय तरी एप्लिकेबलूय आसा. तर म्हाजो एक सिंपल प्रश्न आसा गोंयच्या सरकाराक, हांव पर्टिक्युलर आमदार किंवा खंयचो मंत्री म्हणिना, जेन्ना तुमच्या वोटरांक, आतां हें स्पेसिफीक उलयतां, सरकाराच्या वोटरांक जर हो मॉल नाका तर सरकाराक कित्याक जाय, हो एक प्रश्न येता. हो जनता जनार्दनाचो प्रश्न येता. तशें जर आमी पळयत जाल्यार अशें आयकूंक येयलें की हांकां स्टॉप वर्क नोटीस आसा पंचायतीची, तरी ह्यांच्यांनी खंयच्या पावराचेर हें काम रातचें चालू दवरलां. तशें जर पळयतलें जाल्यार हेंच्यांनी वायलन्स केलेलें आसा, सगळीं सॅक्शनां आनी सगळे अमायंट्स. कारण जे बी ब्रेकर आसता पळय, रॉक ब्रेकर आसता, हांकां 6 उपरांत एक्स्केवेशन करपाक अधिकार आसना. तर हे रातचे जर हें करता तर हें खंय तरी कोणाच्या तरी आशिर्वादान करता आसतलें. आनी ही जी जबरदस्ती चल्ल्या पळय लोकां बरोबर, कारण हे चिमलकार आयज हंगर स्ट्रायकाक बसले. आयज आमी 2025तल्यान 26 वयता, तर कितें तरी उदारगत जावपाक जाय न्ही. आमचो CM सदांच म्हणटा स्वयंपूर्ण गोंय, आमी सरकार खंय तांच्या प्रत्येकाच्या दारान आसा किंवा वयता किंवा वयतले, हे 3 गजाली तो उलयता. तर आयज तेजे वोटर हांगा रस्त्यार कित्याक आसा, हे प्रश्न सरकारान आन्सर करपाक जाय. तेज्या उपरांत पयल्याच पयली गजाल आसलेली, जेन्ना ही कंप्लेंट जाली हांगा, जेन्ना ह्या लोकांनी कंप्लेंट केली, सरकारान पयलीं भायर सरोंक जाय आसलो. कारण हो जो जमनीचो स्टाटा आसा पळय, हो ब्लॅक आनी लॅटरायट हो मिक्स स्टाटा आसा. जर आमी पळयलो तर जेन्ना असलो स्टाटा आसता पळय तेन्ना हांगा झोन ऑफ इन्फ्लुयन्स लावप खूब गरजेचो आहा. ताका ZOI म्हणटा आमी. कारण सकयल एक नदी आसा, ते सकयल कितके तरी गोंयकारांची घरां आसा. आयज हांगसरलो जो आमदार आसा तोय BJPचोच आसा आनी BJPचें सरकार आसा. तर सकयली घरां आसा, जर एक्स्कवेट जालें आनी खंय तरी जमीन हाल्ली आनी तेजो जर वर्टिकल डॅमेज जालो तर अख्खो लँडस्लायड जो आसा तो लोकांच्या घरांनी पावतलो. आमी फातर्प्या पयले स्टॅम्पेड जाले, लोक मेले, बर्ज जाले, थंय लोक मेले. आजुनूय सरकाराक लोकांक मारून उडोवपाचें आसा काय हांगाय लँडस्लायड करून? हे जे प्रश्न आसा पळय हे सरकाराक करता हांव आमच्या वोटरांच्या वाटेंतल्यान. सो म्हाजी एक क्लियर कट मॅसेज आसा गव्हर्मेंटाक, जर लोकांक नाका न्ही तर तें बंद जावंक जाय. जे लोकांक नाका ते सरकाराक नाका असो एक कायदो आसपाक जाय. हो कायदो आतां हो सरकार हाडटलो काय फीर ह्या सरकाराक घडोवन खंयचो दुसरो सरकार घडोवचो पडटलो, ते फाल्यां मागीर जनता जनार्दनाच्या हातीन आसा. तर तुमी आदवोगाद म्हणून हो प्रश्न तुमकां आतां कितें आहा, स्टे आहा, ऑलरेडी स्टे आहा, हय हो मॅटर साब जुडीस आहा. हय तर ह्या अधिकाऱ्यांक कित्याक घाई आहा ते काम फुडें व्हरपाक? पळय, जेन्ना सबजुडीस आसा पळय तेन्ना जो पर्यंत कोर्टाचो निकाल लागना हांगा कांय जावंक जायना, खंयच्योच हालचाली जावंक जायना. एक्चुली प्रायमरी अरेस्ट जावंक जातलें जेन्ना काम स्टार्ट जाल्लें तेन्ना. हांवें तेंच म्हटलें न्ही, हो सरकार खंयचे वाटेन वयता पळय ते ह्या जनता जनार्दनाक कळना. आतां ताका मल्टिपल जागे आसता. जेन्ना आमी सबजुडीस म्हटलें काय ना, भायर सरपाक खुबशे जागे आसता. ती युती आसता जी कोर्टान घडटा. आतां कोर्टान घडलां कितें, स्टेटमेंट जाला काय ना, रेकॉर्ड जाला तें म्हाजे कडेन अजून नॉलेज येवंक ना. जर म्हजे कडेन येयल्ली तर आयज हांव तेजो पुरावो तुमकां आढावो दिवपाचो. पूण हांगा उलयतना आमकां जनताचें पळोवपाक जाय न्ही, हांगा कोर्टान कितें घडटा तें ना. तर हांगा जनता जी आसा, हे जे आमचे वोटर आसा, हंगर स्ट्रायकाक बसा सारकी परिस्थिती ह्या सरकारान 2-3दा कशी हाडली काय म्हणटा आपल्याचेर. जेन्ना तुमी म्हणटा सरकार तुमच्या दारी, तर ह्या हंगर स्ट्रायकाच्या लोकांच्या दारी कित्याक सरकार पावलो ना? तेंची घरां मोडटली काय ना हेजो विचार कित्याक सरकारान केलो ना?
हे सगळो विचार जर केल्लो तर सरकार आमच्या दारी खंय तरी बरोबर वाक्य आसपाचें. तर आमी म्हणटा कितें डेमोक्रेसी आमची कंट्री डेमोक्रेसी आनी डेमोक्रेसीन कितें आसता एक गव्हर्मेंट आसता पळय तो फॉर द पीपल ऑफ द पीपल बाय द पीपल म्हणटा पूण हांगासर उलटेंच जालेलें आहा. ना, ते हे हांवें म्हाज्या फाटीं एका बायटान म्हटलां बाय द पीपल फॉर द पीपल. आतां कितें जालेलें आहा, बाय द वोट गेट द MLA. हे जो पर्यंत ट्रेंड बदलचो ना पळय त्या पर्यंत हो सिविक्सचो जो धडो आसा पळय हो रियलिटीन येवचो ना, खंय तरी एक्झिस्टीन जावचो ना. आयज हें सगळें बदलपाची गरज आसा. आयज हे जें कितें पळयता पळय वॉट डजंट मॅटर की बाबा हो सरकार उडयलो आनी खंयचो दुसरो सरकार हाडलो. आमकां लोकांची मेंटलिटी चेंज करपाक जाय. ती मेंटलिटी जाय आमदारा भितर, पंच आसता तेंच्या भितर, ZP आसता तेंच्या भितर, MP आसता तेंच्या भितर. ही मेंटली जाय की बाबा हे म्हाजे गोंयकार, हो म्हाजो जनता जनार्दन. जनता जनार्दन म्हणजे देव. ही मेंटली जो पर्यंत हे पंच, सरपंच किंवा ZP, आमदार, खासदार हेंच्या तकलेन येयना पळय तो पर्यंत हो बदलाव घडप खूब डिफिकल्ट आसा. सरकार खंयच्याय पक्षाचो येवं हो बदलाव घडचो ना. हे आमी पयलीं सुदारपाक जाय न्हू. बाय द पीपल फॉर द पीपल हे सगळें बरोबर आसा बट टुडेज ट्रेंड इज वॉट बाय द वोट. दिस इज वॉट हॅपनिंग. तुवें बाय द वोट म्हणला म्हण म्हाका बरें येयलें. तुमचीच कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा ZP कॉन्स्टिट्युएन्सी, ओन्ली ZP कॉन्स्टिट्युएन्सी. आमी ह्या पयलीं तिका गोवा फॉर्ड पळोवंक नाहलेले. गोवा फॉर्ड सेकंड येयले. आतां तुवें म्हणलें बाय द वोट म्हणलें न्हू. तर हितून कितें ते लोकांनी बाय द वोट म्हणटा तुका गमलें कितें म्हणटा पळय तें म्हणजे तितून ते सेकंड पावले. एक फॉर्म्युला आसा A प्लस B प्लस 2AB हो फॉर्म्युला आसा. हांव तुका सांगता हो फॉर्म्युला जो जालोलो आसा पळय स्पेशली आमच्या खोर्ले कॉन्स्टिट्युएन्सी 2AB न्हू तो. हेजे आन्सर 3AB. काँग्रेस, BJP, गोवा फॉरवर्ड, अलायन्स. सो दिस इज वॉट हॅपनिंग. सो बाय द वोट हो सगळे कडेन जालोलो आसा. आयज कळना इवन आमकां कोणाचे वोट खंय गेले ते समजना पळय. आमकां क्लियर गव्हर्नन्स जाय हांगा. कोण क्लीन आसा हांगा. फेसबुकार तर हांवें सगळ्यांचे ओपन केला कोण कोणाच्या पार्टीक कसो हेल्प करतालो तो. सो आयज हे लोक जाय काय आमकां सरकारान, हे लोक घडयतले काय. हेच म्हटलें न्ही जो पर्यंत ही मेंटलिटी बदलना पळय बाबा बदलाव हो केन्नाच जावचो ना. सो आमी पयलीं स्वताक बदलोवपाक जाय आनी खऱ्यांनीच तर खंयचो तरी सामान्य लोक येवपाक जाय. आनी सगळ्यान पयलीं काँग्रेसीन आपलो जो प्रेजिडेंट आसा पळय ताका बदलोवपाक जाय. गोवा फॉरवर्डाचेर म्हाका आनी काय उलोवपाक शब्द ना. भरपूर उलयलां. आतां नवे प्रूफ येत जाल्यार आनीक परत उलयतलो. आय डोंट लायक दॅट मॅन. कित्याक तो हांगा सरकार उडोवपाक न्हू तर सरकार घडोवपाक येयल्लो मनीस. हो म्हाजो एक चार्ज आहा तेजेर. कित्याक म्हाका खंयच्याच एंगलांतल्यान तो अलायन्स करून लोकांक सपोर्ट करता असो म्हाका खंय दिसूंक ना. अलायन्स वॉज नॉट टू सपोर्ट पीपल बट अलायन्स वॉज टू डिस्ट्रॅक्ट द पीपल and people got distracted and that the reason BJP came again in power and this thing will happen again and again. आमी जो पर्यंत बदलाव हाडिना तो तुम्ही म्हणल्या पळय अगेन एंड अगेन इट वील हॅपन. म्हणजे कितें आहा पळय आतां इतले आमी पळयता प्रोटेस्ट पळयता. चिमला पयले, हरमळा पयले, बांबोये पयले, सिद्धोणा पाले पयले, सगळे कडेन आमी प्रोटेस्ट पळयता. पूण तरी म्हणटा तूं तेंच जातलें कितें जावंक जाय तेंच जातलें. प्रोटेस्ट करता मरे. आज प्रोटेस्ट करता म्हणटा तुका प्रोटेस्टाचेर थांब रावपाक जाय आमी. हांव तुमकां बारीकसो एक गजाल उगडास करून दिता. जेन्ना खापरेश्वराचें देवूळ मोडपाक गेल्लें हांव थंय बसलोलो. तुमी पयला नोट केला आसतलें. देवूळ मोडलें ते परत बाना पर्यंत हांव त्या मुद्द्याचेर स्टक रावलो आनी हांवें आंगवण केल्ली बोडगेश्वराक. जर आसले त्या जाग्यार जर खापरेश्वराचें देवूळ येता तर हांव एक दिसाचो अन्नदान करतलो. काल वचून हांव म्हाजी मागणी पावून येयलो. देवूळ येयलो न्हू आपल्या जाग्यार. असो जो पर्यंत प्रोटेस्ट घराना पळय तेन्ना सुद्दां हें सगळें डिफिकल्ट आसा. सो यू शूड बी स्टक ऑन युअर पॉयंट्स. कितें आतां कोर्टान पावले काय ना खुबश्यो गजाली बदलता. कोर्टान पावले काय कायद्याचे जे थोडे कायदे आसा तेजो बरोय फायदो आसा वायटूय फायदो आसा. हेजे फायदे घेवन हे जे थोडे जे लोक बसले आसा सत्तेन किंवा सत्ताकारांक सपोर्ट करता ते आपले पोट भरच्या खातीर ही जी सगळी नाटकां आसा पळय ती कायद्याच्या हातूंतल्यान चलयता. सो कायदो हो जनता जनार्दनांक खातीर आसपाक जाय न्ही. कायदो बिझनसमॅनांक खातीर आसूंक जायना. आमी जेन्ना म्हणटा पळय स्वयंपूर्ण गोंय आनी सर्वसामान्य लोकांचें गोंय तर हो सरकार सुद्दां सर्वसामान्य लोकांचो आसपाक जाय. आयज आमकां खंयच्याच दृश्टींतल्यान हो सरकार सर्वसामान्याचो असो दिसना.
बरें म्हणून तर सरकार चेंज करतलो तर हे जे दुसरे बसले यांचेर विश्वासूच दिसना. सारकें उलयलें. सगळेच चोर हे. हांव परत एक चार्ज हें लायता. सारकें उलयलो तो. हे सगळेच चोर. हं. हेज्या खातीर एक हांव परत उलयतलो आनी ह्या तुज्या चॅनलाचेर मानेल बाब परत एकदां सांगता तुका, आयज जर गोंयांत तुका जर बरें चालन हाडपाक जाय, बरें शासन हाडपाक जाय आनी सर्व गोंयकारांक जर प्रथम मान म्हणजे ताका स्पेशल स्टेटस म्हणटा आमी, हो जर मेळोंक जाय न्ही तर डॉक्टर जॅक शिकेराचे प्रिंसिपल्स एक्झिस्टिंगान ह्या 2027 येवंक जाय. तेन्ना खंय तरी म्हाका दिसतलें जे लोक सत्तेन आसतले हे गोंयकारां खातीर आसतले, गोंयकारांचे बरेपणाच्यो गजाली उलयतले, जे गोंयकारांक नाका ते केन्नाच जावचे ना. आनी हे लोकांक हांगा स्ट्रायकाक बसोंक पडपाचें ना. पळय हांव एक गजाल सांगता, मातसो वचून फुडें पळयत जाल्यार ह्या सरकाराची बरें व्हडली बिल्डींग येता, ऑफिस येता. तुमी तुमचे डेव्हलपमेंट केलें न्ही बिल्डिंगेचे, तुमी तुमच्या सगळ्या लोकांचे डेव्हलपमेंट केलें, आमचे ह्या लोकांचे डेव्हलपमेंट कित्याक जायना? हो मॉल कोणाक? चिमलकार खंयचो ह्या मॉलान वयतलो आनी जॉब सुद्दां दिलो जाल्यार चिंबलकार सोड गोंयकार वयतलो ना, गोंयकार कदाचित वयतले, थोडे आहा, थोडे वयतले, पूण आमच्या सारके वचोंक शकता. आमकां ह्या गांवाचे पडला न्ही. आतां हांगा हेंका प्रॉब्लेम जाला म्हणून बाकीच्या गांवाले येयना. एक गजाल सांगता, आयज हो बी एक विशय आसा. तो एक तर व्हडलो. हांगा कितें हे लोकांचो जर तो फायद्याची गजाल आशिल्ली तर वचो येतालो. तेच जाल्यार हांगा हेल्थ सेंटर घातलेलें, जे बाबा एमर्जन्सीन येताले जाल्यार हांव एक्सेप्ट करपाचो, हांव हेंकाच सांगपाचो जाय आमकां म्हणून. तें मॉल कित्याक जाय? मॉलाचो कितें फायदो आसा? आनी मॉल हो कसो ह्या लोकांचो फायदो करतले आर्थीक दृश्टीक, सामाजीक दृश्टीक आनी माणुसकीच्या दृश्टीक, हे सरकारान सांगचें. हें खंय मेळना. सो हांगा खंय तरी कोण तरी आपलें पोट चलोवंक सोदता, हायवे आसा लागीं, आनी कोण तरी तेजें पोट भरूंक सोदता. सो हो ट्रेंड जो आसा पळय हो चलत रावतलो आनी हांकां देवूय पळयना. हें एक वायट कर्मा भोग म्हणपाचें. म्हणजे आमी म्हणटाले पळय, जो पर्यंत तुजी पापां भरना देव तुका पळयना. आतां हेंची पापात भरना काय म्हणटा हांव, इतकी वर्सां इतली पापां करून पापांच भरना. काय कळना काय हे देवा कडेन सेटींग करता. थोडे लोक उलयताले फोनार, आतां हे सेटिंगाय करपाक लागले काय की बाबा सरकार आमचो घोडो न्ही, तुका वांकडो दिता, तुका नाल्ल कोमो दिता. देवू आयकता असल्यो गजाली. एक गजाल याद दर, देव सुद्दां असल्यो गजाली आयकता. सो कांय ठिकाणी असल्यो गजाली घडटा आसतल्यो. पूण केन्ना नाल्यार केन्ना तरी माप भरतलें. पण तो पर्यंत आमचे चिमलकार आसूंक जाय न्ही. ना आसतले, आसपाक जाय. आसतले सोड बाबा. पळय आतां हांगा जी चिंबलकारांक पळय इतले हे पुर्तुगेज टायमार सावन आतां पासून तरी चिंबलकार आहा आसा. ह्या फुडें आसतले आनी हेंचे माप भरतले. माप भरतले. पण तो टायम न्हू. तो टायम न्हू. पळय कशें आहा, 2014तल्यान आयज पर्यंत पळय हांव खऱ्यांनीच सांगता, डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत म्हाका कांय आक्षेप ना. पण डेव्हलपमेंट ज्या अर्थान केलो, ज्या प्रिंसिपलांनी केलो आनी ज्या दृश्टीकोनांतल्यान केलो म्हणटा पळय तो लेट मनोहर भाई पर्रीकर, तेज्या डेव्हलपमेंटाचेर म्हाका क्वेश्चन ना. पण हे लोक जे करता पळय, हे लोकांचो डेव्हलपमेंट करता काय स्वताचो डेव्हलपमेंट बॉल सांभरपाचें, हो एक प्रश्न आसा. बॉल सांभरपाचें. ह्या प्रश्नाक खंय तरी म्हाजो आक्षेप आसा. म्हाका हो प्रश्न हेंचो नाका. तुमी जेन्ना बसता पळय तेन्ना तुमी लोकांचें बरें करा मरे. आयज एक सांगता गजाल, आयज जो एक्टिवा घेवन भोंवतालो, जो हुंडाय झिंक गाडी घेवन स्क्रॅप सोदीत भोंवतालो, तो आयज अर्दे गोंया विकते घेता. म्हणजे हो जो सत्ता आसा आनी हो जो सत्तेचो जो हें आसा, ताकद आसा, हो मनशाक भिकारांतल्यान कुबेर करता. कळ्ळें तुका? आयज सगळे जाणांक कुबेर जावपाची खाज येयलेली आसा. खाज म्हणटलो हेका. हेंकां ह्या लोकांचें दूख दिसती पडचें ना. जेन्ना खास दोळ्यार येता पळय तेन्ना पड्डे पडटा. लोक बाबा आसा काय ना हेजेर सुद्दां कोणाचो लक्ष आसना. आनी असल्या कारणान असले भरपूरशे प्रॉब्लेम्स येतले. पण केन्ना तरी आमचो गोंयकार जागो जातलो. तर आमी एक गजाल आमी तीच हें घेवपाक आशा दवरपाची. फोण्या पयलें JCP काय केका तरी उजो लायलो. सरकारानूय चिंतपाक जाय, जो सामान्य मनीस आसा पळय जेन्ना तेजी कट्टा तेन्ना तो कितें करीत हेजो नेम ना. सो हेजो विचार करून जर सरकारान डेव्हलपमेंटाचेर जर लक्ष घातलो तर लोकांचेंय बरें जातलें, तेंचेय बरें जातलें आनी सगळ्यांचें बरें जातलें. हें म्हाका म्हणपाचें आसा. देव बरें करूं. थँक्यू.